आज आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साक विशेष करून बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे सेक्रेटरी जानू चवडकर आसात, तशेंच एक ट्रायबल आमचे लिडर आनी मडगांव नगरपालिकेचे नगरसेवक बाब कामील बारेटो आसात आनी आमी सगळे पत्रकार बंधू. बलराम एज्युकेशन सोसायटी ही आमी 2007 साली की ग्रामीण भागातले जे विद्यार्थी आसात किंवा गरजू विद्यार्थी आसात किंवा सांगे केपें बाकी अशा दुर्गम भागांत रावपी भुरगे आसात तांकां क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळचें म्हणून रेजिडेन्शियल स्कूल आमी 2008 सालाक सुरू केलें आनी आजच्या घडीक बलराम एज्युकेशन संस्थेचो व्याप जो आसा न्ही आमी ल्हान मोठी 7 आस्थापनां सुरवात केल्ली आसा आनी तातूंत 12वी सायन्स पर्यंत 12वी आर्ट्स कॉमर्स सायन्स आनी लागीं 1000 भुरगीं आमच्या ह्या बलराम शिक्षण संस्थेंत शिकता. आनी ह्या संस्थेक म्हणजे बलराम रेजिडेन्शियल जें स्कूल आसा ताजें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा केंद्र सरकार गोंय सरकार हाच्या मदतीन एक सुसज्ज अशें संकूल आमी ग्रामीण भुरग्यां खातीर दिवपाच्या दृश्टीकोनाच्यान खूब मोठो प्रयत्न केलो आनी आज सक्सेसफूल एक प्रयोग आसा न्ही तो गोंयांत दीस पडटा. ताजें एक फुडें पावल मारता आसतना आमी आज म्हणजे हल्लीच संस्थेन डिसिजन घेतलें आनी आमचे कडेन आतां 12वी सायन्स पर्यंत जे स्ट्रीम आसा चलता आनी ताका जोडून जें आसा की आमी की नीट किंवा JEE ज्यो कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम डॉक्टर इंजिनियर हाचे खातीर ज्यो लागता की ताजें एक पूर्ण स्वरुपाचें एकाडेमीक सेंटर थंय सुरू करपाचें म्हणून आमी फाटल्या सादारणशे एक 2-3 म्हयने प्रयत्न करताले आनी ताका आमकां यश आयलें आसा. आमी बलराम शिक्षण संस्था आनी आचार्य एकाडेमी पुणे ह्या संस्थाच्या माध्यमांतल्यान आमी एक कायमस्वरुपी रेजिडेन्शियल अशा तरेचें म्हणजे कोचिंग सेंटर एकाडेमी कोचिंग एकाडेमी आमी थंय सुरू करतात आनी ती ह्या एकाडेमीक येर आसा तेन्ना चालू जातली. आनी त्यामुळे की आमकां म्हणजे विशेष करून आसा आमी की 100 ट्रायबल जे भुरगे आसा गोंयभरांतले म्हणजे ताजे एग्जाम्स घेवन बाकी सगळे करून जे आसा स्क्रुटनी करून आसा की तांकां आमी वाव दितले आनी त्याच बरोबर की 50 जे आसा न्ही नॉन ट्रायबल भुरगे जे गरजवंत आनी होतकरू आनी गरीब आसा अशा भुरग्यांक आमी संदी दितली. आनी हे दोनूय कोर्स आसा न्ही की फुडल्या 2 वर्सां खातीर आसा आमी आचार्य एकाडेमी आनी बलराम एज्युकेशन सोसायटी फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे तांकां रावपाची वेवस्था आमी ताची खंयच्याच प्रकारची फी आकारची ना आनी त्याच बरोबर तांकां रावपाची जे रेजिडेन्शियल पद्दतीन जे भुरगे शिकतले तांकां रावपाची तांकां शिकपाची जेवणाची सगळ्या प्रकारची वेवस्था आमी बलराम शिक्षण संस्था ही भार स्विकारतलो. ताका जोडूनच जे आसा न्ही काणकोण म्हालांतले जे भुरगे आसात म्हणजे विशेष करून म्हणजे जे फावंडेशन कोर्सा खातीर म्हणजे 8वी 9वी 10वी त्यामुळे संस्थेन एक डिसिजन घेतलें आसा की काणकोणांतले जे वेगवेगळ्या विविध स्कुलांतल्यान शिकपी भुरगे आसात तांकां शेनवार आयतार आसता जो बेजीक लागणारे म्हणजे JEE किंवा नीट एग्जामी खातीर बेजीक ते म्हणजे जे तांकां फुडें वचपा खातीर जे इन्फॉर्मेशन जाय तो कोर्स फावंडेशन कोर्स आमी सुरवात करता आनी काणकोणांतल्या फाल्यां आमी सगळ्याक आमी काणकोण हेडमास्टरांनी आमकां सगळ्यांक आपयल्ले आसा. म्हणजे पयले जे तांचे एग्जाम्स घेवन जे आसा न्ही पयले मेरिटांक जे 50 भुरगे येतले त्या 50 भुरग्यांक आमी फुडल्या 2 वर्सां खातीर आसा तांचें पूर्ण प्रकारचे तांकां फावंडेशन कोर्साचे तांकां एज्युकेशन जें आसा न्ही फ्री ऑफ कॉस्ट जे आसा न्ही आमी आमची संस्था तांकां दितली. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या विशयाचेर एक चर्चा करपा खातीर पयलींच आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट बाकी अन्य सगळे आमी बरें जाणां आपयल्लें आनी आत्तां म्हणजे फाल्यां येणाऱ्या आयतार संडे 11 वरांचेर आमी
गोंयभरांचे अशा तरेचे म्हणजे जे ट्रायबल भुरगे आसा ते शिकपाक सोदता, म्हणजे तांकां तशा तरेची फॅसिलिटी म्हणजे एक तर तांकां खंयच्याच प्रकारची म्हणजे अनेक प्रकारची गजाली फेस आमी करतात म्हणजे ग्रामीण भागांत. एक तर ताका मडगांव युनिव्हर्सिटींत रावचें पडटलें, ताका फी भरची पडटली, एकदां पणजी रावचें पडटलें किंवा फोंड्या रावचें पडटलें. हे ग्रामीण भागांतल्या भुरग्यांक शक्य ना. आनी तांकां आवय बापायक सुद्दां जो आसा तांकां फ्लॅट घेवन बाकीचें करणें शक्य ना. अशा तरेच्या गरजू आनी होतकरू भुरग्यां खातीर आसा न्ही आमी पयल्या ट्रायबल जे आदिवासी जे पयले 100 भुरगे आसा जे येतले की तांकां तांची जबाबदारी आमी घेतात. आनी त्याच बरोबर नॉन ट्रायबल जे 50 भुरगे म्हणजे ज्या भुरग्यांक खंयच्याच प्रकारची म्हणजे आर्थीक सदनता ना तांचे पालका कडेन शक्य आसा अशे OBCचे भुरगे आसतले, SCचे भुरगे आसतले किंवा जे आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान सक्षम ना अशा तरेचे जे पालक आसा ह्या सगळ्या पालकांक एक आव्हान करता आमी अपील करता, तुमी आमच्या बलराम शिक्षण संस्थे कडेन म्हणजे आमचे रेजिडेन्शियल स्कूल आसा आमोणे पैंगीण आसा आमकां तुमी निश्चितपणे तुमी आयताराक 11 वरांचेर येवचे. आनी आचार्य अकॅडमीचे जे अत्यंत टॅलंटेड असो प्रकारचो कोर्स आसा म्हणजे जो IITन जे भुरगे आसा ते आमकां कावन्सिलींग करतले आनी प्रत्यक्ष हे म्हणजे क्लासीस घेवपा खातीर वेगवेगळ्या IITन शिकले एक्सपर्ट जे भुरगे आसा की ते भुरगे आमकां शिकोवपाक येतले. त्यामुळे हाची सगळी माहिती इन्फॉर्मेशन जे आसा न्ही समजून घेवपा खातीर किंवा गोंयभरांच्या सगळ्याक म्हणजे पेरंट्सांक सांगपाक सोदता, विद्यार्थ्यांक सांगपाक सोदता की सामाजीक दृश्टीन काम करपाचे वेगवेगळ्या संस्था आसात तांकां सांगपाक सोदता हें इन्फॉर्मेशन तुमी पास करात आनी ह्या इन्फॉर्मेशन पास करून त्या भुरग्यांक अशा तरेचे बरें क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळचें म्हणजे डॉक्टर इंजिनियर जावपा खातीर जो बॅकअप आमी दिवपाक जाय तो आमी सगळ्यांनी दिवया अशा प्रकारचें आव्हान करता. निश्चितपणे तुमी सगळ्यांनी म्हणजे 11 वरांचेर बलराम रेजिडेन्शियल स्कुलाच्या कॅम्पस पळोवपा खातीर आनी त्याच बरोबर जे फॅकल्टी आसा तांचे कडेन इंट्रॅक्शन संवाद सादपा खातीर आनी ताजे नंतर तुमी एडमिशन घेवपाचें न घेवपाचें करूं येता त्या खातीर तुमी निश्चितपणे 11 वरांचेर येवचें अशा प्रकारचें एक आव्हान दुसरें करता. हाजेर विशय नाही फक्त एक परमनंट आसता पण आमी फ्री ऑफ कॉस्ट आसा न्ही त्यानंतर पळय कशें आहा एक गजाल लक्षात दवरात की ह्यो गजाली फ्री ऑफ जावपाची गजाल न्ही म्हणजे हांव ते CSR बाकी सगळ्या गजालींतल्यान ताजे एक अवेरनेस जावपाक जाय. समज आतांच हांवें म्हणजे म्हाका म्हजो स्वताचो अनुभव की बलराम शिक्षण संस्था आमी 2008 सुरू केली म्हणून एका वर्साक आमच्या लोकांनी फेथ दवरली ना म्हणजे आमकां ताजेर विश्वास लोकांचो पडटालो जर जायत न्ही जाल्यार आज आमगे इतले वर्सां लागली म्हणजे 10-15 वर्सां लागली आनी 10-15 वर्सांच्या उपरांत आज आमची बलराम शिक्षण संस्था बरी सेटल जावन जी आसा न्ही की आमी एक प्रयोग आसा न्ही सक्सेसफूल करपाक वता. त्यामुळे आमी फेस केल्यो आज आमचीय भुरगीं फेस करता म्हणजे आमी ग्रामीण भागांत आसले कारणान की ह्या JEE मिन्स किंवा हाजें कोचिंग एक तर रेजिडेन्शियल पद्दतीन घेतलें जायत न्ही गोंय भायर वचपाक पडटा किंवा आज आमी कोटा पळयलें तर जायत न्ही एक एज्युकेशनाचें हब सामकें म्हणजे म्हजी भुरगीं सुद्दां म्हणजे कोटा वचून थंय रावन शिकला एलन्सचें कोटा थंय वचून शिकले आनी त्यामुळे केन्ना केन्ना आसता आमी इतले जबाबदार असो आसून सरकार आमकां इतले प्रकारचे हें दितात अनेक प्रकारची योजना बाकी सगळ्याचें इन्फॉर्मेशन मदत करता आनी मदत त्या सगळ्या मदतीचो फायदो घेवन आसता न्ही ह्या भुरग्यांक जर आमी गांव लेवलाचेर जर ग्रामीण पातळीचेर जर तांकां जर अशा प्रकारे इन्फ्रास्ट्रक्चर साधन सुविधा जर वेवस्थीत जर आमी करून दिवपाक शिकलो एखाद्या पालकाक आपल्या भुरग्याक खंय तरी दवरून करणें शक्य ना पण एखाद्या हॉस्टेलांत दवरून जें आसा न्ही की आनी आज आमचे कडेन जें आसा न्ही म्हणजे बलराम रेजिडेन्शियल स्कुला कडेन आसा 3 स्टार लेवलची फॅसिलिटी आसा रेजिडेन्शियल म्हणजे सादारण जे 500 भुरगीं आमचे कडेन रावंक शकतात म्हणजे येदो पळोवपाक हें आसा आमचे कडेन म्हणजे ताचोच विचार करून आसा येदो मोठें स्ट्रक्चर बांदलें आसा म्हणजे ताचो विचार करून आसा ह्या भुरग्यांक बेनिफीट मेळचें म्हणजे आचार्य अकॅडमीचे लोक जे पुण्याची जी संस्था आसा की तांकांय दिसलें की आमी म्हणजे म्हजें सामाजीक काम पळोवन तो प्रेरीत जाल्लो आसा म्हणजे म्हजे सगळ्या मनशाक ताणें मदत करची अशें म्हणून तो 1-2 म्हज्या संस्थे कडेन विजीट दिवन गेला आनी ताकाय दिसलें आनी त्यामुळे म्हाकाय एक उमेद जाली कोण तरी कशा तरेचे टॅलंटेड फोर्स हाडून जर आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक शिकोवपा खातीर मदत करता जाल्यार ताचो निश्चितपणे आमी फायदो घेवपाक जाय.
आमी सगळ्यांक गोंयकारांक सांगपाक सोदता आमी ह्या अकॅडमीचे जे टॅलंटेड लोक आसा ताजो फायदो आमी गांवांतले भुरगे म्हणजे गरीब खोतकरू जे भुरगे आसा की त्या भुरग्यांक पुशअप करपाच्या दृश्टीन डॉक्टर इंजिनियर करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान आमी मदत करूया आमी फक्त मदत करतात गोंय सरकाराचे कितें गोंय सरकारचे सपोर्ट म्हणजे ट्रायबल भुरग्यां खातीर एक स्कीम घातलेली आसा अजून ती आमी म्हणजे फाटल्या बजेटान अनावन्स केली की ती जातली की ताजी ट्रायबल भुरग्यांची फी जी आसा न्ही ती रिएम्बर्स सरकारान करची असो विशय आसा आनी केवळ आमी हे सगळें करता आसतना आमी केवळ ट्रायबल भुरग्यांचोच विचार करूं ना जर समाजातले अन्य घटक सुद्दां आसत जर जायत न्ही म्हणजे गरीब आसा होतकरू आसा जर जायत न्ही ताकाय मदत करची आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान आमी CSRच्या बाकीच्या लोकांच्या मदतीन जे आसा न्ही त्यो सगळ्यो गजाली फुडें व्हरतात सर तुम्ही आता ही कोर्स चालू करता मागीर म्हाका दिसता फुडें तुमी ITI बी चालू करतले ITI सद्याक वचचे ना ते आमी एक कन्सेप्ट आसा आमचो म्हणजे फुडें आसा न्ही स्कील बेजाचे कन्सेप्ट म्हणजे फाल्यां जर आमकां काणकोणाक जर ही आयली आमची फिल्म सिटी आयली जर ताका लागणारे पुरो करतले किंवा जर गोंयभरांत जर अशा प्रकारची आनी इंडस्ट्री आनी कितें आयली जातली आमी ताचे विचार करता ट्युरिजम सेक्टरान विचार करता एग्रो वेदान विचार करता मागीर आमी डेरी सेक्टरान विचार करता म्हणजे हे सगळे प्रोजेक्ट जर जायत न्ही ताका लागणारो स्कील मनीस आसा न्ही तो आमकां दिवचोच पडटलो आनी आमकां जाय तो मनीस पयलीं हांवें आदर्श वर्क संघाच्या निमित्तान जे आसा न्ही एक संकल्प आमी सोडलेलो आसा म्हणजे अनेक पेपरांचेर ताजेर खूब डिटेल इन्फॉर्मेशन आयलां म्हणजे आमी एक विजन जे आसा न्ही 25 ते 35 अशा प्रकारे 10 वर्सांचें एक विजन आमी पळयता आनी 10 वर्सांच्या विजना भितर आसा न्ही 5000 तरुणांक आसा न्ही आमी सक्षम करपाक पळयता आनी तो एक रोडमॅप ताजेर आमी म्हणजे शॉर्ट दिल्लो आसा ताजें एक हें चल्लें आसा की एग्रिकल्चर सेक्टरांत डेरी सेक्टरांत ट्युरिजम सेक्टर ह्या सगळ्या सेक्टराचो विचार करून प्लस आमचे कडेन येणारी फिल्म सिटी जे काणकोणाक आशिल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा त्या परिस्थितीमध्ये आमी कशा तरेन उबे रावंक शकता असो जो एक संकल्प आमी घेतलेलो आसा आनी तो पुराय करपाचे वाटेर जाल्यार ताका लागणारे सगळें आमकां म्हणजे तुमी म्हणटा तशें म्हणजे स्कील बेज ITI बाकी लागना प्रोसेस आनी शॉर्टकट जशें आमकां करचें पडटलें फिल्म सिटीचे फिल्म प्रायमरी स्टेजीन आसा सद्याक पूण जमीन जी आसा न्ही सरकारा कडेन हें जाल्लें आसा हस्तांतरीत ताजी सगळी प्रक्रिया आसा न्ही त्यो खऱ्या व्हडल्या इल्लीशी उरूंक शकता पूण 90% ताची प्रक्रिया पूर्ण जाल्ली आसा एज्युकेशनाक तुमी आनी व्हडलें नेटवर्क जे डेवलप केलें ताच्या फाटल्यान इन्स्पिरेशन आनी सपोर्ट कसो हय इन्स्पिरेशन म्हळ्यार कशें आसा म्हणजे म्हाका दिसता की हांवें ज्यो दुख्ख पळयलें म्हणजे म्हजें गांव ते श्रद्धानंद विद्यालय हांव सादारणसो स्कुलांक वता आसतना 10 किलोमिटर चलतालो पर डे म्हणजे आमोणे ते श्रद्धानंद विद्यालय आसा न्ही म्हज्या बापाय कडेन सादी सायकल घेवपाची सुद्दां ताकत नासली आमकां घेवन नाशिल्ली पूण ताकत नाशिल्ली ह्या स्थितीक हांव शिकत व्हड जालो आनी 2005 हांव टिचर म्हणून जॉयन जालो आनी 2005 ते 1995 म्हणजे 95 ते 2005 पर्यंत आसा न्ही हांव टिचर आशिल्ले कारणान आसा न्ही की म्हाका एक म्हणजे सादारण गांवडोंगरी खोतिगांव ह्या भागांत आसा न्ही ट्रायबल बेल्टांतलो पयलो ग्रॅज्युएट हांव 92 सालान म्हणजे गोंय स्वातंत्र्य जावन सुद्दां जे आसा न्ही ज्या तरेची शिक्षणाची अनास्था हांवें पळयली आनी तातूंत एक इन्स्पिरेशन जालें की हांवें कितें तरी करपाक जाय आनी तातूंतल्यान बलराम शिक्षण संस्थे म्हणजे राजकारणाक पावतकीर मागीर ताका अशें बळ थोडेशें आयलें आनी आज ह्या सगळ्या बळाच्या आदाराचेर बलराम शिक्षण संस्था ह्या सगळ्या प्रयोग आमी करत आसा इन्स्पिरेशन जें आसा न्ही आमी म्हणजे जे दुख्ख पिडा जी आसा न्ही तीच तेंच इन्स्पिरेशन आनी त्या नंतर जे लोक मेळ्ळे पळय आसा न्ही अर्थात सगळ्या प्रकारचे राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत लोक मेळ्ळे की ताणें सारक्या जळण घडण करत आसा म्हाका ताकद दिली म्हणून ते सगळें फुडें बोरें गोंयांत शिकप हें बरें आतां CM म्हणटा 100% लिटरसी जाल्या म्हणटा सो अशें आसतना तुमकां दिसता जायते भुरगे शिकपाचे आसा पळय एक गजाल कशें आहा आज मरे आज शिकप म्हळ्यार एक प्रोजेक्ट टेप आशिल्लो भुरगो खंय शिकलो जाल्यार पुरो धावे जालो खंय खंय रोजी रोटी लायता पूण आज ती परिस्थिती ना आज 100% भुरगे शिकता आनी म्हाका दिसता तातूंतले सादारणशे 50% भुरगे आसा न्ही आर्ट्स ग्रॅज्युएट आनी कॉमर्स ग्रॅज्युएट बाकी म्हणजे आजूय आसा न्ही म्हणजे कितें प्रकारचें एज्युकेशन घेवपाक जाय ताचो अवेरनेस आसा न्ही तो भुरग्यांक ना आनी त्या मुळे बापायक आवयक दिसता कशें म्हजो भुरगो ग्रॅज्युएशन जालो म्हजो भुरगो पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालो पूण शेवटी एखादो भुरगो जर बरो आसा जाल्यार ठीक आसा पूण ताका ताजो हिंदी मराठी कोंकणी घेवन जर ताणें ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें की एक सादें एप्लिकेशन सुद्दां ताका बरोवपाक इंग्लिशीन बरोवपाक येनासता जर जायत न्ही
जाल्यार ताका तें एज्युकेशन ताका कसलेंच कामाचें न्ही. म्हणजे त्यामुळे म्हणजे एक ह्या सगळ्या कारणां फाटलें हेतू कितें आसा की कोणा सारकें जावचें. समजा 4 दोतोर आनी 4 जर इंजिनियर बरे जाले आसत जर जायत न्ही, तर तांचे समोर एक आयकॉन दिसपाक जाय गांवांक आजूबाजू दिसपाक जाय. आनी त्याच हो प्रयत्न आसा. म्हणजे क्वॉलिटी एज्युकेशन शिवाय आज पर्याय ना. शिक्षण आमी सगळ्यात घेतले, पण त्यामुळे क्वॉलिटी एज्युकेशन दिवप आणि ते ताचो प्रसार जावप आसा न्ही, ही काळाची गरज आसा. आज न्यू एज्युकेशन पॉलिसीमध्ये ते सगळे ताजे खूप मोठ्या प्रमाणात चर्चा डिस्कशन जायत आसता. सध्या क्वालिटी एज्युकेशन ना अशें दिसता. हांव ना अशें म्हणना, पूण तें हांवें आतां सांगलें तुमकां अजुनूय जो आसा न्ही पालकां भितर गांवां भितर आसा न्ही अवेरनेस तो जावपाक जाय. म्हणजे एखाद्या भुरग्याक म्हणजे एखादो फ्रेंड कितें करता गांवांतलो, तो कॉमर्साक वता मरे हांव वता, तो आर्ट्साक वता मरे हांव वता. म्हणजे ताका शेवटी एंड ऑफ द डे आपूण ताका कितें शिकलो तेंच कळना. म्हणजे तो गोंधळाक आसता आनी तो ग्रॅज्युएट जाता. भावाक दिसता तो शिकलो, बापायक दिसता तो करता. अशा प्रकारचे म्हणजे ज्या एज्युकेशनांतल्यान गायडन्स एक बाबा ताका जगपा सारकी जर ताका तें इन्स्पिरेशन नासत जर जायत न्ही, तर त्या शिक्षणाक कांय अर्थ ना. त्यामुळे प्रयत्न आसा ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हणजे भुरग्यांनी हार्डवर्क करचें, तांकां फॅसिलिटी तांकां त्या वटेन दिवच्यो अशा प्रकारचो प्रयत्न आसा. सर फर्स्ट बॅच 150 भुरग्यांक हां फर्स्ट बॅचीक 150 नाही 150 आमी म्हणला पण 150 मेळटलें अशें ना. आज भुरग्यांनी कशें सगळ्यांनी एडमिशन घेतलेलें आसा सगळ्या हायर सेकंडरी म्हणून आत्तां प्रयत्न आमकां आमी जर हो प्रयत्न जर आमी साधारण 2-3 म्हयने पयलीं केल्लो कोणूच न्ही जेवण जाल्यार फुडें सरता पूण हांव जितले भुरगे मेळटात ती 50 मेळ्ळे 50 मेळ्ळे 100 मेळ्ळे 100 मेळ्ळे घेवन तुमची केन्ना सुरू जातली आपले इमिडिएट घेवन जातलें. जुनांतल्यान आमचे कडेन चालू आशिल्लें. आमी पयलीं कांय भुरगे आमी टेलरा कडेन टायप केल्ले आनी आमी मडगांव जो आसा न्ही आमचे येवन व्हरप जातालें. पूण आमकां परिस्थिती जाताली भुरग्यांचो जवळ जवळ 3 वरां वेस्ट वताली. म्हणजे काणकोणांतल्यान स्टिलरांक वचप आनी परत ती बॅक वचप. मागीर तो भुरगो टायर्ड जाल्या नंतर पळय ताजो तो 1 वर वतालें शेवटी. म्हणजे तातूंत तो कितें शिकता म्हणजे हाका थंयचे तीच ताका फॅसिलिटी मेळची. तो क्लासांतल्यान भायर गेलो जेवलो थंयच्या परत बसलो रेस्ट घेतलो बाकी काम सुरू केलें. म्हणजे ताका शिकपी भुरग्याक जर अशा प्रकारचे बरें वातावरण जर दिलें आसत जाल्यार थंयचे तीच जाल्यार तांकां ह्यो सगळ्यो गजाली जावप. म्हणून हांव बरे दीस प्रयत्न करता. खूब जाणां उलोवप वतालें आनी तातूंत उलयता उलयता आचार्य अकॅडमीचो जो पुण्याचो आसा तो एक म्हजे शिक्षक आनी म्हज्या फ्रेंड्सां मदल्यान मेळ्ळो आनी ताणें ही जबाबदारी आपूण घेता अशें ताणें सांगतकच मातशें इतले गट्स जाय. चड जालो हें पळय सामाजीक कार्य वतलो जाल्यार तुमकां राजकीय बळ जावचें पडटा. समाजाक दिसता की हांव राजकारणांत आसा न्ही रे. तुमकां एक मंत्रीपद मेळचें. आतां रिशा हें चलता त्या बेजर तूं कितें म्हणटा? पळय हांव सरकारांत आसा. हांव स्पिकर आसा सभापती आसा. म्हाका दिसता स्पिकर पोस्टाचो वन ऑफ द बेस्ट उपयोग हांवें आतां पर्यंत केला. हें म्हाका तरी दिसता. म्हाका खंयच्याच प्रकारचे केन्नाच खंयच्याच प्रकारची कसलीच अडचण आयली ना. आनी आज सुद्दां जे करता आसतना त्याच बळाचेर हांव करता. म्हणजे अनेक गजाली करपाक जो सांगला तुमकां 5,000 तरुणांक म्हाका हे फुडें व्हरपाचें आसा. म्हणजे सक्षम करपाचें आसा. 5,000 तरुणांक करता जाल्यार तुका राजकीय बळ नासतना जायना न्ही. राजकीय बळ आसा म्हणून हांव हे उखलता न्ही. तातूंत मंत्री आसली आनी कितें जावन कांय फरक पडना आमकां. पार्टीन दिल्लो आतां तो कशें तो पार्टीचें डिसिजन कळ्ळें तुका. आतां जें कितें चल्लां त्या संदर्भांत हांव तुजे कॉमेंट्स एज अ सभापती हांव तेजे कांयच कॉमेंट्स करिना. कारण तो विशय आसा मुख्यमंत्र्याचो. तो विशय आसा पार्टीचो. त्यामुळे पार्टी डिसिजन घेवची मुख्यमंत्री डिसिजन घेवची. आमी बेश्टेच उलोवन जें आसा कित्याक न्ही ताका वेगळें बळान लावपाची गरज ना. कित्याक हांव म्हज्या लेवलाचेर जें आसा न्ही सामाजीक काम करपाक पूर्णपणे गुंतलो आसा. पार्टीन दिल्लो जाल्यार घेतलें जावन ना पळय हांव आतां सांग तुका तो विशय डिसिजन पार्टीचो. हांव एक पार्टीच्या कॅडरांतलो कार्यकर्तो. हांव 2005 साकून आमदार आसा बाकी सगळे गजालीचे. सगळ्या प्रकारची स्थिती पळयला सगळ्या आनी ताज्या म्हणणें कितें ताज्या पेक्षा दिसता की मनोहर पर्रीकराच्या हेच्या अंडर हांवें एज ए मंत्री म्हणून काम केल्लें आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांत आसा न्ही पार्टी जें डिसिजन घेतली पळय आसा न्ही पार्टी सरकार मुख्यमंत्री डिसिजन घेवंक दिली. पार्टीन जबाबदारी दिली हांव दिली. आत्तां तुका उलोवपाची म्हज्या पार्टीन आज स्पिकर म्हणून जबाबदारी दिल्ली आसा. खबर ना म्हाका की म्हजेर वेगळी जबाबदारी दितली काय ना दितली खबर ना. पूण पार्टी विश्वासान जें आसा म्हजेर एज ए सभापती जबाबदारी दिल्ली आसा ती हांवें समर्थपणे पेरला. हाजी पावती म्हाका अनेक जनतेच्या लोकां कडल्यान मेळटा. मोठा संघटना आसा पळय की पावलो पावली तुमचे भितर कितें तरी डिविजन आसा अशें दिसता. तुमी तातूंत दिसना फुटाचे खंयच्याय कार्यक्रमांत म्हणजे न्ही ते आतां ही जे पळय तुमचे भितर डिफरन्स जे पळय आसा ते मिटोवपा खातीर तुमी कांयच प्रयत्न करना. ना एक गजाल कशें आसा मनीस समाजांत मरे सगळे तो उठा ST अशें म्हणून न्ही तुका
की हांगा सगळ्या समाजाच्या लोकां भितर अशें मतभेद जे आसा न्ही अशा प्रकारचे असतात. घोव बायलां भितर आसता, भावां भितर आसता, गांवां भितर आसता, सगळ्या प्रकारचे आसा. ते फक्त ट्रायबलच आसा, उटाचे आसा अशें धरून वचप ना. आतां हातूंत कशें आसा, हांव म्हणजे एक सामाजीक कार्यकर्तो आनी ट्रायबल कम्युनिटीन हे सगळे समस्या प्रश्न म्हाका दिसताले आनी ते लडपा खातीर किंवा ताचे फुडें व्हरपा खातीर काम करपाक जाय अशें दिलें. हांवें हीच संघटना तीच संघटना मला दिसलें तें बाबा हें बरें आसा म्हणून फुडें गेलो. म्हणजे तें करता आसतना की 2007तल्यान ज्या तरेचे म्हणजे 2005 हांव आमदार जातकीर त्या विशया खातीर थोडीशी बळकटी मेळ्ळी. आनी त्याच पयलीं 2004 जे आसा न्ही पयलीं आमी जी मुवमेंट जी व्हरताली गाकुबी धरी जी गावडा कुणबी बेळीप आनी धनगर ही संघटना अप टू 2003 पर्यंत आसा न्ही म्हणजे स्टेटस मेळ्ळेच पर्यंत आसा न्ही ह्या संस्थेचो म्हणजे 2096 पासून हांव सुद्दां काम करतालो. आनी नंतर 2004 जे आसा न्ही 2003 गावडा बेळीप कुणबी हांकां स्टेटस मेळ्ळो आनी 2004 जे आसा न्ही जी म्हणजे मूलभूत अधिकार आसा ते मेळोवपा खातीर वगैरे सगळे म्हणजे म्हाका खबर ना पूण 8 संघटना एकठांय घेवन जे आसा न्ही तांणी म्हणजे प्रकाश वेळ आसतलो मागीर काशिनाथ जल्मी आसतलो आनी बाकी खूब जाण आसतले तांणी ती संघटना सुरू केली. आनी बाकीचे ते व्हरता आसतना हांवें कितें करपाक जाय आसलो तो पुशअप करपाक जाय हें दिसलें. आनी त्या लड्यांक किंवा त्या सगळ्या मुवमेंटाक आसा न्ही म्हणजे हांवें म्हत्वाची भुमिका घेत हांव फुडें गेलो. आनी 2011 पर्यंत आसा न्ही वाड्याचें आंदोलन पर्यंत हांव पूर्णपणे सक्रीय आसा सगळे म्हणजे त्या वेळाचेर आमी दोनूच आमदार आशिल्ले म्हणजे हांव आनी वासुदेव गांवकर म्हणजे तें करता आसतना ताजे प्लॅनिंग पॉयंट बाकी सगळे आसा न्ही सगळे म्हजे कडेन वतात 2011 पर्यंत लढलें. पण ताजे नंतर तो विशय जाला त्या नंतर म्हणजे हांव सत्तेक उरलो आनी त्या सत्तेचे भायर उरलें. आनी भायर उरतकच आसा न्ही की परत ताणें तांचे विशय कितें जातलो की परत आमी झगडीत करपाक ती ट्रायबल वेलफेअर खात्याचे मंत्री हांव न्ही म्हणजे सरकाराचो म्हणजे आंदोलनाच्या मनशा कडेन जर चावी दिल्ली आसा आनी ताजे अगेन्स्टच जर झगडे करपा आसत जर जायत न्ही ताका कांय अडचण ना ताका. मागीर बाबा म्हणटा तुमी काम करात तुमचें काम तुमी फुडें व्हरात म्हजें काम हांव फुडें व्हरता म्हणजे प्रत्येकान हांवें त्या क्षणांत 2011-12 जे आसा न्ही म्हणजे हांव तसो उटाय संघटनेचो तसो खंयचो सादो मेंबर जावन ना. ना हांव सादो मेंबर सुद्दां ना आरोप करप विशय ना हांव मेंबर सुद्दां ना. त्या वेळाचेर जर तात्वीक दृश्टिकोणान जर तुजें म्हजें पठना आसत जर जायत न्ही हांव बाजूर आयची घडयेक आसा न्ही हांव तशें समाजाक खंयच्याच संस्थेची असो सक्रीय ना पण म्हजें सामाजीक काम आसा म्हणजे समजा गोमंतक गौड मराठा समाजाची संघटना आसा उटाय संघटना हांव खंयच्याच संघटने कडेन ना. हांव म्हाका जें दिसता म्हणजे आज श्रमदानाचो विशय आसतले एज्युकेशनाचे विशय आसतले आनी म्हजें एकच मिशन की हांव ट्रायबल कम्युनिटीन आसले कारणान ट्रायबल कम्युनिटीच्या दीन दुबळ्या मनशाची सेवा करपाक जाय हें म्हजें कर्तव्यूच आसा. पण तें करता आसतना आसा न्ही समाजांतलो सगळ्या समाजाचो म्हणजे जात हें धरून आसून सुद्दां आतां आमी श्रमदानाची क्रिश्चन लोकांची सुद्दां आमी घर बांदलेलें आसा म्हणजे खंयच्याच प्रकारची बॅरिकेड दवरून आसतना जें हांवें काम फुडें व्हेलें पळय आसा न्ही कळ्ळें तातूंत हांव धन्यता मानतां आनी हेंच काम म्हाका फुडें व्हरपाक जाय आनी तें काम करपा खातीर देवाचे आशिर्वाद मेळटा आनी संपूर्ण गोंयच्या जनतेचे आशिर्वाद खूब बरे मेळटा आनी ताचो हांव फील करता. तावळेकर बाबा एक प्रश्न उटा आरोप करता ट्रायबल डिपार्टमेंट तांकां तेंची कामां आडायता वा तेंची काम स्लो करता म्हणून तुमी एक ट्रायबल लिडर तुमकां ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे अनुभव कितें कामां जाता म्हाका ताजेर मरे हाजेर तुमकां खूब कारण गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्या कडेन तें डिपार्टमेंट आसा कळ्ळें तुका म्हणजे समजा आज हांव आसा बरोबर काय न्ही म्हाका जर वचून जर मुख्यमंत्र्या कडेन वचून जर म्हजे विशय जर सॉल्व करपा आसत जर जाय तें हांव करूं शकता तुका म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडेन जेन्ना तें खातें उरता डिपार्टमेंट उरता आसा थंय आनी हांव गेलो आनी तेजे प्रश्न सुटूंक शकता जर जायत न्ही अडचण नासत जर जायत न्ही ते 100% करपाक जाय. म्हाजे जर अनुभव आसा म्हजें खंयचोच काम उरना हांव जेन्ना खंयच्या विशयासून वता आसा न्ही तो कितलो कठीण जाचक विशय आसलो सुद्दां आसा न्ही ते ऑफिसर मुख्यमंत्री मंत्री बाकी सगळे आसा न्ही ते विशय अशें थोडोसो वेळ जावं न्ही पण ते 100% सुट्टा हेजी म्हाका खात्री आसा. ट्रायबल भवन पळय आसा 3 वर्सां जालीं आतां ताका फावंडेशन घाला अजूनय तें म्हाका ताचे हांव जर सांगलें म्हटलें म्हाका तांचे हातूंत कोणाचेच हातूंत पडपाचें ना तो विशय तांचो त्या उठानी ते सगळे ते घेवन वता कळ्ळें तुका. ते विशय तर तुमी जर सारके जर डायरेक्टर हांचे कडेन जर तुमी प्रश्न विचारले जाल्यार तो म्हाज्या तोंडांतले काडनाका तुमी की म्हाकाय खबर आसा तुका जाल्यार
लक्षात तुका तो जर तुका सांग डायरेक्टर गेल्लो जाता तो डायरेक्टर सारकी डिटेल तुका डेट वायज ताजें कितें कितें जालें आसा न्ही खंय अडकलें कोणी कोर्टान घातलें कोण की लिगल खंय अडचणी आसा हें तो सांगतो पण तुम्ही केन्ना हो विषय घेऊन ना तो विशय म्हजो न्हीच म्हणून सांगता तो विशय म्हजे विशया संदर्भात आसा न्ही हांव ट्रायबल लोकां खातीर आसा न्ही म्हज्याय तकल्यांत आसा अनेक गजाली करपाच्यो आसा म्हणजे आज येदो मोठो कॅम्पस उबी केलो आसा न्ही हांवें आज विशेश करून ताचो ट्रायबल भुरग्यां खातीर तो म्हणजे ट्रायबल भुरग्यांचें शिक्षण खातीर आज तोच विशय आयलो पयलीं म्हणजे भुरग्यांक शहरांत जर भुरग्यांक फेसिलिटी जाय त्यो भुरग्यांक दिवपाचे कोणाचो प्रयत्न करता म्हणजे थंय ट्रायबल बनवचो हांव जर म्हजें जर बलराम शिक्षण संस्था आसा न्ही हें सगळें करता आसतना जर आसा न्ही शहरांतल्या भुरग्यांचो उखल जर हांव थंय वन ऑफ द टॉप हे जर एज्युकेशन फॅकल्टी आनी बाकी दिवन जर करता जाय जाल्यार म्हाका अडचणी म्हाका अडचणी कांयच ना प्रत्येकान आपल्या आपल्या अडचणी आपल्याक सोडोवपाच्यो काम करपाची स्टायल म्हणजे चेंज करपाक जाय अशी कोणें तेंच्यांनी आनी कोणें म्हाका हांव तातूंत कोणाचें हांव कोणाच्याच तातूंत वचना हांव म्हजें आज ज्या तरेन काम चल्लें आसा हांव अत्यंत सुखी समाधानी आसा म्हाका खंयच्याच फुडल्यान डिस्टर्बन्स ना थँक्यू